दुसरी सोमूर्त भासायलोले आशिर्वाद. चॅप्टर 28. आयज हांव तुमकां दितां त्या सगल्या सर्वेस्परा देवाच्या कायद्यांक विस्वासान पाळो दिशात जाल्यार तो तुमकां प्रितुमे वेल्या सर्व पोरजां परस व्हड करतलो. तुमच्या सर्वेस्परा देवाक खालती जायात आनी हो आशिर्वाद तुमचेर पडटलो. सर्वेस्पर देव तुमच्या शारांचेर आनी शेतांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर देव तुमकां जायतीं भुरगीं दिवन तुमचें पीक, गोरवां आनी मेंढरां वाडोवन तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर देव तुमच्या ओरोवाचेर, झाडां पाल्यांचेर आनी हांचें जेवण तयार करतात तांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुमी करतात तितल्याचेर सर्वेस्पर देव आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुमचे विरुद्ध दुस्मान येतात तेन्ना सर्वेस्पर देव तांचें बळ मोडून उडयतलो. एका वाटेंतल्यान ते येतले, पूण जळींमळीं शिंपडून ते परत वेतले. तुमच्या वावराचेर सर्वेस्पर देव आपलो आशिर्वाद घालतलो आनी तुमचे कडेन ओरोवान भरतले. तो दिता त्या गांवांत तुमचेर आशिर्वाद पडटलो. सर्वेस्परा देवाक खालती जावन सगळे ताचे कायदे पालशात जाल्यार ताणें भासायलां ते परी तुमकां आपली खास परजा करतलो. आनी सगल्यो परजा हें पळोवन तुमचे भिरांतीन जियेतल्यो आनी तुमकां दितलो म्हूण पुर्वजांक भासायल्ल्या त्या गांवांत तुमकां सर्वेस्पर देव जायतीं भुरगीं दितलो. तुमचीं गोरवां हिंड वाडयतलो आनी भरपूर पीक दितलो. आपल्या भरलेल्या मळबार थावन गरज त्या वेळार पावस घालतलो आनी तुमच्या वावरार सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडून तुमी जायत्या परजांक वायट दाखयतल्यात तांची तुमकां गरज आसची ना. आयज तुमकां दिता त्या सर्वेस्पराच्या सगल्या कायद्यांक पाळो दिशात जाल्यार सगल्यांत तुमकां बरी सुटका मेळटली आनी खंयच लुसकोण जावचें ना. केन्नाच उजवे व दावे वाटेन वळून तांचेर आड वचूं नाकात. दुसऱ्या देवांक भोजूं नाकात व तांची सेवा पुजा करूं नाकात. शिराप. पूण आयज हांव तुमकां दितां त्या सगल्या सर्वेस्पराच्या कायद्यांक पाळो दिना जाशात जाल्यार हें सगळें नश्ट तुमचेर येतलें. सर्वेस्पर देव तुमच्या शारांचेर आनी शेतांचेर आपलो शिराप घालतलो. ताचो शिराप तुमच्या कोण्या दाण्याचेर आनी जें जेवण रांदतात ताचेर, तुमच्या भुरग्यां विशीं, पिकां आनी हिंड गोरवां विशीं सुफळाय देंवतली. तुमी करतात तितल्याचेर ताचो शिराप आसतलो. खोटेपण आदारशात आनी सर्वेस्पराक पाट वळशात जाल्यार तुमचेर निर्भाग येतलें. अडचणीक सांपडून तुमी घुस्पतल्यात आनी तुमचें निसंटन जातलें. तुमचेर तो जिनसावार पिडा धाडटलो आनी ज्या गांवांत भितर सरचे आसात थंय तुमचे मदलो एकलोय जिवो उरचो ना. तुमकां वश्याची पिडा लागतली, तुमचें आंग सुजतलें आनी जोर येतलो. तो तुमकां पावस घालचो ना. सगळें सुकोन वेता तसलें वारें धाडटलो आनी पावसा विरेत तुमची जमीन लोखणा परी घट जातली. पावसाचे बदलेक धुल्ली रेंवेची तुफानां उपरासून सगळें इबाड जातलें. तुमचे विरुद्ध सर्वेस्पर देव दुस्मानांक जैत मेळ्ळशें करतलो. तुमी एके वाटेन ताच्या आंगार वेतल्यात, पूण तांचे सोशिले चोशीं धांवतल्यात आनी तुमकां अशें घडलोलें पळोवन सगलो लोक कामतलो. तुमी मरतच सुकणीं आनी रानवटी मोनजाती येवन तुमचीं मोडीं खातलीं आनी तांकां आंबडूंक कोण आसचो ना. इजिप्तांतल्या लोकांक केल्लें तशें सर्वेस्पर देव तुमच्या आंगाक फुटोशे करतलो. तांचीं चवनां जातलीं, खवळां मांडटलीं आनी तीं खोजूंक लागतलीं आनी तुमी उपाय नासतना कश्टवतल्यात. तो तुमची मत पिशी करतलो, तुमकां कुड्डीं करतलो आनी तुमी घुस्पतल्यात. तुमकां वाट दिसची ना, कुड्ड्यां परी सांसपन चलतल्यात, खंयचेच वाटेन तुमकां सूख आसचें ना. दुसरे तुमकां त्रास दितले, लुट्टले आनी कोणूच तुमच्या आदाराक येवचो ना. सोयरीक जाल्ल्या तुमच्या चेडवा कडेन दुसरोच लोक कोण लग्न जावन वेतलो. तुमी एक घर बांदतल्यात पूण तातूंत रावूंक पावचे नात. दाखांचो मोडलो लायतल्यात पूण ताच्यो दाखो केन्नाच खावचे नात. तुमच्या दोळ्यां उजीर तुमच्या गोरवांक मारून उडयतलीं पूण तुमी तांचें मांस खावंक पावची नात. तुमच्या गाडवांक उखलून वतलीं आनी तुमी तांकां तेलून पळयतलीं आनी तुमकां तीं परत मेळचीं नात. तुमचीं मेंढरां दुस्मानाच्या हातांत पडटलीं आनी तुमकां आदार दिवंक कोणूच आसचो ना. तुमच्या पुतांक आनी धुवांक परको लोक चाकरां गुलां करून वतलो आनी तुमी तांकां पळयतल्यात. तुमचीं भुरगीं केन्ना परत येत म्हूण तुमी दिसाच्या दिसा वाट पळोवन आसतलीं. वोंपूंक लावंक तुमी कश्टवतात त्या शेतांचें पीक बळटोच लोक घेवन वेतलो. तुमकां कांयच मेळचें ना बगर त्रास आनी जुलूम. ह्या कश्टां वरवीं तुमची मोत पिशी जातली. तुमच्या पांयांक फोड फुट्टले आनी पेकोनान तसले घाय जातले, तकली ते पांय लेगीत. सर्वेस्पर देव तुमकां आनी तुमच्या पातशायाक पयशिल्ल्या गांवांत तुमी न्हय वो तुमचे पुर्वज केन्नाच जिवंक नात थंय वतलो. थंय तुमी लांकडाच्या आनी फातराच्या देवांची सेवा पुजा करतल्यात. ज्या परजां मदें तुमकां सर्वेस्पर देव शिंपडायता त्यो तुमची गोत पळोवन थटाकतल्यो आनी तुमची खेबाडां मस्कऱ्यो करतल्यो. तुमी जायतें वोंपतल्यात पूण भोव थोडें पिकतलें, कित्याक तोळ येवन तुमचीं शेतां गिरासतले. तुमी दाकांचे मोडले लायतल्यात आनी तांची जायती मेजत करतल्यात पूण तांच्यो दाको काडचे नात वो तांचो सोरो पिवचे नात, कित्याक किडी तुमच्यो वाली खातल्यो. तुमच्या गांवांत पुस्कोल जैतुनांचीं झाडां आसतलीं पूण तुमकां तेल मेळचें ना, कित्याक जैतुनां आदींच झडटलीं. तुमकां पूत आनी धुवो जल्मतलीं आनी तुमकां तीं अंतरतलीं, कित्याक तांकां झुजाचे कैदी करून वतले. तुमचीं झाडां पेडां कीड जीव तीं खातलीं. तुमच्या गांवांत जियेता तो परको लोक टिके टिके तुमचे वयर पदवी चलोवंक पावतलो. तुमचे कडेन दुडू आसचे नात आनी ते तुमकां उसणें दितले आनी शेकीं तुमचेर ते राज चलयतले. हें सगळें निर्भाग तुमचेर येतलें आनी तुमी ना जाय पर्यंत तांतले तुमी सुटचे नात, कित्याक तुमी सर्वेस्परा देवाक आनी सगळ्या ताच्या कायद्यांक खालती जालीं नात आनी ह्याच पासत ताची नीत तुमचेर देंवली म्हूण तुमकां आनी तुमचे संस्थीक सदांकाल थावें जातलें. येवचें आसा त्या झुजा आनी परदेसा विशीं सर्वय वाटेन सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुमचेर पडलेलो, पूण संतोस बरीत काळजान ताची देवा सेवा करूंक तुमी कबूल नासल्यात. तर आतां सर्वेस्पर तुमचेर धाडटलो त्या दुस्मानाची तुमी सेवा चाकरी करची पडटली. तुमी भुकेतल्यात, ताणेतल्यात आनी नागडी विंगळी आसतल्यात आनी तुमी ना जाय पर्यान सर्वेस्पराचो हात तुमकां चेपतलो. संवसाराचे शिमेर थावन सर्वेस्पोर एक देस परजा तुमचे मोदें हाडून उडयतलो, हांची भास तुमकां समजोची ना. आनी एक घोण आपल्या सावजाचेर झोपय मारता तेच परी ती तुमचेर येवन पडटली. हो लोक तुमकां एकाने धारून जावन आसतलो आनी कोणाकूच ल्हानाक जावं जाणट्याक काकूत दाखोवचे नात. तुमचें जीव जिवण आनी शेतांत कितें उरलां तें ते खावन उडयतले आनी तुमी भुकेच्या जाळांक सांपडटल्यात. तुमचो ओरोव सोरो आनी तेल आनी गोरवां मेंढरां लेगीत खावन ते नाच करतले आनी तुमी मरतल्यात. आनी सर्वेस्पोर तुमकां दितलो त्या गांवांत खंयसरूच तांच्या जुलुमा विरुद्ध तुमकां आसोर मेळचो ना. तुमची घट खोटां मोडून सोकला घालतले आनी तुमचे दुस्मान हे परी वेडो घालून तुमकां वर्णितात आनी जेवणा खाणाची तूट येता तेन्ना तुमच्या भुरग्यां बाळांक लेगून खावंक तुमी तयार आसतल्यात. आनी भुकेच्या वळवळ्यांनी माणसुगेचो लेगीत दादलो आपल्या भुरग्याक एकलोच खातलो आनी कोणाकूच इल्लें दिवचो ना. तेच परी मान रेस्पेताची आनी उंच कुलयेची लेगून अस्तोरी असलो काल येतोच आपल्या रिगवेंत जल्मल्ल्या पोराक गुप्ती गिरासतली, न्हयच ताका बगर आपली वार लेगून ती झिलतली, एकलीच ती हें सगलें खातली. ह्या पुस्तकांत बरोवन दवरल्या ती देवाची शिकवण तुमी पाळिनात आनी ताच्या नांवाक मान दिनात जाल्यार तो तुमचेर आनी तुमचे संस्थेचेर भिरांकूळ आनी सांवराना तसली पिडा धाडटलो. इजिप्तांत लोकांचे धाडलेल्यो तसल्यो पिडा तुमचेरूय येतल्यो आनी तांतली तुमी बरीं जावचींच नात. त्या भायर देवाच्या कायद्या शिकवणेच्या ह्या पुस्तकांत खबर करूंक ना त्या परस अगल्यो पिडा तुमचेर येतल्यो आनी तुमचो नाश जातलो. आनी नखेत्रां परी तुमी वाडून गेल्यातूय जाल्यार भोवच थोडे तुमचे मदले जिवे उरतले, कित्याक तुमी देवाच्या कायद्यांक पाळो दिलो ना. आनी हे परी तुमची संसद वाडोवंक तो आदीं संतोसलेलो तेच परी आतां तुमकां इल्ली इल्ली नाच करूंक ताका संतोस भोगतलो. आनी आतां तुमी भितर सरतल्यात त्या गांवांतली तुमकां भायर काडटलो. संवसाराचे एके शिमेर थावन दुसरे शिमेर पर्यान सर्वेस्पोर देव तुमकां सर्व देस पोरजां मदें शिंपडायतलो आनी थंय तुमी लांकड्याच्या आनी फातराच्या देवांक भोजतल्यात. तुमी न्हय तुमच्या पुर्वजांनी केन्नाच करूंक ना तसलें तुमी करूंक पावतल्यात. तुमकां खंयसरूच सवसकाय मेळची ना, कित्याक तुमचो खास गांव देस खंयच आसचो ना. सर्वेस्पोर तुमचे कोश्ट वाडयतलो आनी तुमच्या काळजांत निराशा उपजयतलो. तुमचो जीव सदांच आकांताक सांपडटलो. दीस रात तुमी भिरांतीन जियेतल्यात. तुमी पळयतात तितल्याकूय तुमचें काळीज धडधडटलें. सकाळच्या वेळार तुमी सांजेक अत्रकतल्यात आनी सांजेच्या वेळार सकाळींक. जरी सर्वेस्परान म्हणलें तुमी आनी केन्नाच इजिप्तांत वेचे नात, तरीय तो तुमकां तारवांचेर घालून थंय वतलो. थंय चाकर कशे तुमकांच विकूंक सोदतल्यात, पूण कोणूच तुमकां घेवचो ना. देवाचें उतर हें.